नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. सरकार गोंयच्या दोतोरांचे भलायकी खातीर सुरक्षा येवजणेचे उपाय आंखतले तशेंच बायलां दोतोरांचे सुरक्षे खातीर खाशेलीं पावलां उबारतले अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. दूधसागर घसघश्याचेर ट्रॅकिंगा खातीर लागू केल्ले दर रद्द केले बगर पर्यटकांक सेवा दिवचे नात असो निर्णय कुळेच्या गायडांनी घेतला. आमी गोंयच्या मुक्ती लढ्यांतल्या स्वातंत्र्य सैनिकांच्या त्यागाचो उगडास दवरूनच मुखार वचपाक जाय. स्वतंत्रतायेचें मोल नवे पिळगेक कळपाक जाय अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. आनी नामनेचे तियात्रीस्ट आनी साहित्यीक जॉन क्लार फेर्नांडीस हे आयज संवसाराक अंतरले. आतां पुरायेन खबरो. गोंयच्या दोतोरांच्या भलायकी खातीर सुरक्षा येवजणेचे उपाय सरकार आंखतले. दोतोरांच्या सुरक्षेच्या फाटभुंयेर भलायकी मळा वयले फावो ते नेम कडक करतले. हॉस्पिटलांनी टायट सेक्युरिटी, CCTV सर्वेलन्स, बायलां दोतोरांची सुरक्षा खातीर खास पावलां उबारतले. ह्यो उपाय येवजण्यो फकत सरकारी न्हय जाल्यार खाजगी हॉस्पिटलांत लेगीत लागू जातल्यो अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. दोतोर म्हणल्यार जीव वाचोवपी देव तशेंच देशाची सशक्त घटमूट भलायकी आशिल्ली पिढी घडोवपाक मदत करतात. ताका लागून दोतोरांक सेवा दितना सुरक्षा दिवप म्हत्वाचें आसा अशें मंत्री राणे हांणी म्हळां. कोलकाता दोतोरांचेर बलात्कार करून तिका जिवेशी मारपाची घडणूक खूब निर्दयी आसा अशें गुन्यांवांत घुस्पल्ल्या गुन्यांवकारांचेर खर कायद्या वरवीं कारवाय जावपाक जाय. गोंय राज्यांत फुडल्या विधानसभा अधिवेशनांत दोतोरांच्या सुरक्षेच्या फाटभुंयेर खासा विधेयक आपूण मांडटलो अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. कोलकाता सरकारान ह्या प्रकरणांतल्या गुन्यांवकारांचेर खर कारवाय करपाक जाय अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी मुखार म्हळां. नागरिकत्व सुदारणा कायदो खंयच्याच धर्माचे नागरिकत्व अधिकार काडून घेना, मात हो कायदो भारतीय निर्वासितांक नागरिकत्वा सयत न्याय आनी भोवमान मेळोवन दिता अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. अहमदाबादेंत आयज जाल्ल्या एका कार्यावळींत 188 जाणांक नागरिकत्व प्रमाणपत्र भेटयतना मंत्री शाह उलयताले. देशभरांत CAA लागू करपाच्या मोदी सरकाराचे वचनबद्धतेचो तांणी पुनरुच्चार केलो. मंत्री शाह हांणी आदले दिसा अहमदाबादेंत अहमदाबाद महानगरपालिकेच्या 1000 कोटी रुपयांच्या उदरगतीच्या कामाचें उक्तावण केलें. उपरांत मंत्री शाह साबरमतीच्या कामगार पक्षाक मार्गदर्शन करपाचे आसात. दूधसागर घसघश्याचेर ट्रॅकिंगा खातीर लागू केल्ले दर रद्द केले बगर पर्यटकांक सेवा दिवचे नात असो निर्णय कुळेच्या गायडांनी घेतला. ताका लागून दुसऱ्या दिसा ट्रॅकिंगा खातीर आयिल्ल्या शेकड्यांनी पर्यटकांक परत वचचें पडलें. थळावी पंचायत, पुलीस, रान खातें तशेंच थळाव्या आमदारान बसका आपोवन चर्चा करपाची मागणी गायडांनी केली. ट्रॅकिंगा खातीर वचपी पर्यटकां कडल्यान अचकीत गोंय पर्यटन विकास मंडळान 177 रुपया फी घेवपाक सुरवात केली. तशेंच रान खात्यान प्रवेश शुल्कांत 50 रुपया वाडयल्यात. घसघश्या लागसार गोंय पर्यटन उदरगत मंडळान खंयचीच सुविधा उपलब्ध करूंक ना. ताका लागून अचकीत पर्यटकांक लागू केल्लो दर रद्द करपाची मागणी गायडांनी केली. आयतारा कुळे वाठारांतल्या गायडांनी रान खात्याच्या गेटी लागसार वचून बसका घेतली. जो मेरेन रान खात्यान वाडयल्ले पयशे 50 रुपया आनी गोंय पर्यटन उदरगत मंडळान लागू केल्ले 177 रुपया हो नवो शुल्क रद्द जायना, तो मेरेन पर्यटकांक घेवन ट्रॅकिंगाक वचचे नात असो निर्णय थंयच्या गायडांनी केला. आमी गोंयच्या मुक्ती लढ्यांतल्या स्वातंत्र्य सैनिकांच्या त्यागाचो उगडास दवरून मुखार वचपाक जाय. स्वातंत्र्याचें मोल नवे पिळगेक कळपाक जाय अशें पर्यटन मंत्र्यांनी म्हळां. भारताच्या स्वातंत्र्या उपरांत 14 वर्सां उपरांत गोंय मुक्त जालें. स्वातंत्र्याचें मोल आनी स्वातंत्र्य सैनीक लक्ष्मीदास बोरकार हांचो त्याग नवे पिळगेक कळपाक जाय अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. महान स्वातंत्र्य सैनीक, नामनेचे पत्रकार तशेंच साहित्यीक लक्ष्मीदास बोरकार हांचे जल्मशती वर्सा निमतान बोरकार जल्मशती सुवाळो समिती आनी कृष्णदास श्यामा मध्यवर्ती ग्रंथालय पणजी हांचे जोड पालवान संस्कृती भवन पाटो पणजे शेनवारा बोरकार जीवन दर्शन ही जल्मशती शुभारंभ कार्यावळ जाली. हे कार्यावळींत मुखेल सोयरे ह्या नात्यान मंत्री खंवटे उलयताले. तांच्या वांगडा माचयेर मुखेल उलोवपी पत्रकार परेश प्रभू आनी वामन प्रभू, मध्यवर्ती ग्रंथालयाचे क्युरेटर डॉ. सुशांत तांडेल, वरिश्ठ ग्रंथपाल प्रशांत फडते, जल्मशती समितीचे अध्यक्ष गुरुदास सावळ, लक्ष्मीकांत बोरकार हांचे पूत डॉ. नितीन बोरकार हे वेळार हजर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
प्रसिद्ध तियात्र बरोवपी आनी कोंकणी साहित्यीक जॉन क्लार्क फर्नांडीस हांकां आयज 18 ऑगस्ट दिसा केपें वाठारांत दुखेस्त मरण आयलें. मरणा वेळार तांची पिराय 93 वर्सांची आशिल्ली. साहित्यीक मळार जॉन क्लार्क ह्या नांवान तांकां वळखताले. जॉन क्लार्क हांकां 2023 वर्सा संगीत नाटक अकादमीच्या पुरस्कारान भोवमानीत केल्ले. जाणटे पिराये खातीर जॉन क्लार्क हे फाटलो कांय काळ भलायकेन बरे नाशिल्ले. तांच्या फाटल्यान घरकान पियेदाद, पूत गॉडविन, गॉडफ्री आनी धूव गोल्डा असो घराबो आसा. मूळ कोठंबी केपें हांगाचे जॉन क्लार्क हे फकत तियात्र बरोवपीच नाशिल्ले तर ते ह्या मळावयले एक संशोधकूय आशिल्ले. गोंयांतल्या तियात्राचे जडणघडणीत तांचें विलक्षण अशें योगदान आशिल्लें. तांणी जायते तियात्र बरोवन पालकार सादर केल्यात. तातूंतलो पुर्तुगेज कळवंत हो तांचो तियात्र चड नामनेक पाविल्लो. गोंय सरकाराच्या माहिती आनी प्रसिद्धी खात्यान गोंय राज्य फोटो सर्त आनी प्रदर्शन येवजण 2024 खाला प्रवेशिका मागयल्यात. फोटो सर्त 2 विभागांत घेतले. विभाग 1 खातीर गोंयांतले अज्ञात पर्यटन स्थळ आनी विभाग 2 खातीर उपजिविके खातीर आपरोजगाराक प्रोत्साहन अशे विशय आसात. दरेक प्रवेशिकेच्या फाटले वटेन फोटोग्राफराचें नांव, राष्ट्रीयता, पोस्टाचो नामो, मोबायल नंबर, टेलिफोन नंबर, ईमेल नामो ब्लॉक लेटर्सांनी बरोवपाक जाय. तशेंच फोटो खातीर वापरिल्ल्या कॅमेऱ्याची तांत्रीक म्हायती प्रवेशिका वांगडा जोडपाक जाय. प्रवेशिके खातीर मोबायलार काडिल्ली प्रतिमा विचारांत घेवचे नात. सर्ती खातीर शुल्क आनी पिरायेची मर्यादा ना. तशेंच ड्रोना वरवीं काडिल्ले फोटोय ह्या सर्तीत स्विकारचे नात. सर्तक गोंयांतलो जल्मल्लो आनी 15 वर्सां राबितो केल्लो आसूंक जाय. सर्ती खातीर पयलें इनाम 20,000 रुपया आसा जाल्यार दुसरें आनी तिसरें इनाम वळेरीन 16,000 रुपया आनी 12,000 रुपया आसा. जैतिवंतांक 2,000 रुपयांची 5 उमेद वाडोवपी इनामां भेटयतले. खेरीज जैतिवंतांक तसरीप आनी यादस्तीक भेटयतले. सर्ती खातीर प्रवेशिका धाडपाची निमणी मुदत 4 ऑक्टोबर 2024 सांजेच्या 5 वरां मेरेन आसा. 16 नोव्हेंबराक जातल्या राष्ट्रीय पत्रकारिता दिसा जैतिवंतांक इनामां भेटयतले. प्रवेशिकेचेर गोंय राज्य फोटो सर्त आनी प्रदर्शना खातीर प्रवेशिका असो स्पश्ट उल्लेख करप गरजेचें आसा. मिनेजिसा ब्रागांझा संस्थेन फाल्यां 19 ऑगस्टाक डॉ. केशव बळीराम हेडगेवार उच्च माध्यमीक शाळा, कुजिरा बांबोळे हांच्या जोड पालवान संस्कृत दिसाचें आयोजन केलां. ही कार्यावळ सकाळीं 11:30 वरांचेर जातली. डॉ. केशव बळीराम हेडगेवार उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्रशासक सुभाष देसाय हे कार्यावळीक मुखेल सोयरे ह्या नात्यान हाजीर आसतले. मिनेजीस ब्रागांझा संस्थेचे अध्यक्ष दशरथ परब, डॉ. केशव बळीराम हेडगेवार उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य दीपक आमोणकर आनी डॉ. केशव बळीराम हेडगेवार माध्यमीक शाळेचे मुख्याध्यापक विलास सतरकार कार्यावळीक उपस्थित रावतले. संस्कृत तज्ञ लक्ष्मण पित्रे कार्यावळींत मुखेल उलोवपी आसतले. ह्या कार्यावळींत शाळेचे संस्कृत विद्यार्थी वांटेकार जातले. संस्कृत दिसा निमतान शाळेचे विद्यार्थी संस्कृत भाशेंतल्यान कार्यावळ सादर करतले. कला संस्कृतीक मळार सदांच मुखार आशिल्ली भांगराळे गोंय अस्मिताय हे संस्थेन विविध उपक्रम चालीक लायल्यात. कला सादरीकरण निर्मिती, प्रशिक्षण आनी प्रोत्साहन तेच प्रमाण पुरस्कार येवजण चालीक लायल्यात. ही संस्था पोरू वर्सा सावन घुमट शामेळ वादन प्रशिक्षण कार्यशाळा घडोवन हाडटा. अंदू वर्सा तारीख 20 ऑगस्ट ते 27 ऑगस्ट 2024 इतले मजगतीं ही कार्यशाळा जातली. हे वर्सा सावन घुमट शामेळ प्रशिक्षणा वांगडाच गणपती मातीकला कलेची खाशेली सत्रां ह्या 7 दिसांचे कार्यशाळेंत घेवपाची भांगराळे गोंय अस्मिताय संस्थेच्या युवा विभागान थारायलां. पोरू वर्सा जाल्ले कार्यशाळेक मेळिल्लो उपाट प्रतिसाद अंदू वर्साय कायम उरतलो अशे तरेची मागणी इत्सूक प्रशिक्षणार्थी कलाकारां कडल्यान आयिल्ल्यान ही कार्यशाळा घेवपाचें घोशीत केलां. ही कार्यशाळा 20 ऑगस्ट ते 27 ऑगस्ट अशा कार्यकाळांत रुमडामळ दवल्लीच्या मारुती नगरांतल्या मारुती मंदिरांत जातली. सांजे वेळार 5 ते 6 वरांचेर घुमट शामेळ वादन प्रशिक्षण जाल्यार 6 ते 7 वरां मेरेन मातीकाम प्रशिक्षण चलतलें. प्रशिक्षण घेवपी विद्यार्थ्यांक समारोप सुवाळ्यांक प्रमाणपत्रां भेटयतले. इत्सुकांक घुमट शामेळ वादन प्रशिक्षणा खातीर 1,000 रुपया आनी मातीकाम कला प्रदर्शना खातीर 500 रुपया अशी प्रवेश फी भरची पडटली. अदीक म्हायती खातीर अवधूत केरकार तशेंच केदार सावंत हांचे लागीं संपर्क करचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. सरकार गोंयच्या दोतोरांचे भलायकी खातीर सुरक्षा येवजणेचे उपाय आंखतले तशेंच बायलां दोतोरांचे सुरक्षे खातीर खाशेलीं पावलां उबारतले अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां.
दूधसागर घसघश्याचेर ट्रॅकिंगा खातीर लागू केल्ले दर रद्द केले बगर पर्यटकांक सेवा दिवचे नात असो निर्णय कुळेंच्या गायडांनी घेतला. आमी गोंयच्या मुक्ती लढ्यांतल्या स्वातंत्र्य सैनिकांच्या त्यागाचो उगडास दवरूनच मुखार वचपाक जाय. स्वतंत्रतायेचें मोल नवे पिळगेक कळपाक जाय अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. आनी नामनेचे तियात्रिस्ट तशेंच साहित्यीक जॉन क्लार फेर्नांडीस हे आयज संवसाराक अंतरले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.